राज्यात फाटले कांय दीस जाले आसगांवां जे आगरवाडीकर फामिलीचें घर मोडिल्लें हो विशय गोंयभर गाजपाक लागला. दिसान दीस ह्या केशीक वेगवेगळीं वळणां येवपाक लागल्या. नवीं नवीं सुत्रां जुळिल्लीं उक्ताडार येता. खरें कितें फट कितें हें जाणून घेवपा कडेन पुराय गोंयकाराच्यो नदरो लागिल्ल्यो आसा. घर मोडिल्ली म्हूण सुरू जाल्ले ह्या केशीक आयज वेगळेंच वळण आयलां. ह्या घडणुकेंत गोंय पुलिशेचे महासंचालक म्हळ्यार डीजीपी जसपाल सिंग हांचें नांव जुळ्ळां म्हूण हणजूण पुलीस निरीक्षक प्रशल देसाय हांणी स्टेटमेंट दिलां असो एक डॉक्युमेंट व्हायरल जाता. तेन्ना हाचेर गोंयभरच्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. कांय राजकारण्यांनी विरोधकांनी तर डीजीपीक रिलीव्ह करचो म्हूण मागणी लावन धरल्या. ह्या विशीं एसपी क्रायम राहुल गुप्ता म्हणटा जो डॉक्युमेंट व्हायरल जाता ताचेर कोणाचीच सय ना. ताची सत्यता तपासप गरजेची आसा. घर मोडिल्ल्या प्रकरणांत आतां मेरेन 6 जाणांक अटक जाल्या. जाल्यार डीजीपी म्हणटा म्हजेर जावपी आरोप फट. डॉक्युमेंटा विशीं सांगतना ते म्हणटा ताचेर कोणाचीच सय ना. जाल्यार दुसरे वटेन काँग्रेसीचो आमदार कार्लूस म्हणटा डीजीपीक गोंय सरकारान रिलीव्ह करचो आनी हें प्रकरण सीबीआय कडेन सोपोवचें. व्हायरल जावपी डॉक्युमेंटांत डीजीपीन आपल्याचेर दबाव हाडला म्हूण हणजूण पीआयचो स्टेटमेंट मेळटा. मात ह्या विशीं हणजूण पीआय सांगता व्हायरल जावपी डॉक्युमेंट आपल्याक खबर ना. आपणें आपलो स्टेटमेंट मुख्य सचिवा कडेन सादर केला. हाचेर मुखेलमंत्र्यान अजून कांय प्रतिक्रिया दिल्ली ना. मजगतीं दक्षिण गोंयचो खासदार म्हणटा डीजीपीचेर जाल्लो आरोप सामके गंभीर. मुखेलमंत्र्यान स्पश्टीकरण दिवचें ना तर हो मुद्दो संसदेंत मांडटलो. जाल्यार आगरवाडीकर कुटुंबाचो ॲडव्होकेट प्रसाद देसाय म्हणटा पुजा शर्मा आनी आमची केन्ना भेट जावना. हें प्रकरण वेगळ्या दिशेन वचपाक लागलां. हातूंत भाटकाराची चवकशी जावप गरजेची आसा. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट.